worker Anil Kerkar came heavily on Subhash Wellinkar after his statement saying we will not allow Feast of St. Joseph in the frontispiece Sankor, as there was a Hindu temple. He further also stated that was Subhash Wellinkar from so many days now for election he woke up. माझे नाव अनिल केरकर, हांव एक सोशल वर्कर आनी आयज हांवें पेपर वाचलो. त्या पेपराचेर कितें न्यूज गावलो तो सुभाष वेलिंगरान एक खंय तरी अक्षय कुटाय खंय तरी गेल्लो चर्चीचे उलयता. अरे हांव ताका विचारूंक सोदता, बाबा सुभाष वेलिंगर तूं एक आमचो गोंयचो बऱ्यांतलो बरो टिचर आनी बऱ्यांतलो बरो तूं प्रिंसिपल, आनी आयज तुवें हे जाती युद्ध कित्याक करताय आनी कोणा खातीर करताय. आयज तुका एक सांगता, तूं टिचर म्हणून आनी एक सरान रिटायर म्हणून तुका एक सांगता. आयज बांबोळे हॉस्पिटलांत जर गेलो जाल्यार ते रगत येता, ते रगत फिल्टर करून घालतात. तेचेर बरयलें आसता रे हे क्रिस्तांव, हे मुस्लीम, हे हिंदू म्हणून. हिंदू हे आपल्या काळजान जाय, देव आपल्या काळजान जावो. अशें रस्त्यार बसोन चर्चेचेर मस्जिदीचेर आनी देवळाचेर करून झगडी करप नासता. आनी झगडटा कोण? आमी ना झगडचे. आमी तुका इतलें सांगूंक सोदता, जे तुवें हे केस चलयलाय ते तूं बंद कर. हांव म्हणटा तूं पणजेन भोंवना रे, दर्यादेग कसिनो पळय कितें जाल्यात. हां, तेन्ना तुजोच मनोहर पर्रीकार सांगतलो मरे एक कसिनो खातीर कसिनो तो कसिनो घुसणार म्हणून. आतां खंय घुसताय रे तूं आतां चर्चीन घुसताय. अरे तुमी अशें कशें येते मोठे बरे मनीस आनी इंटरनॅशनल टॅक्टिकल मनीस, आयज तुमी अशें जातीचेर युद्ध करून सोदतात रे. फक्त कितें इलेक्शन येयलें काय तुमकां धर्म दिसता, देव दिसता, जात दिसता काय म्हणटा. आतां तूं इतलीं वर्सां खंय आसलाय जेन्ना ते आमचे 2022 इलेक्शन जालें. आतां आसलें तुजें, आतां मदींच उबो जालें मरे तूं एक 24 इलेक्शना खातीर. मागीर तुमी फक्त कितें करतात, देवाच्या नांवाचेर, चर्चेच्या नांवाचेर, हिंदू मुस्लिमाचे, हिंदू क्रिस्तांव फक्त झगडो लावन तुमी फक्त तुमचे वोटींग बँक तयार करून सोदतात कितें रे. हे जावचें ना. सुभाष वेलिंगर तूं एकूच सांगता पळय, हेच्या आदी जेन्ना आमचो भंडारीचो एक मुख्यमंत्री जावचो म्हणून चेड्यान पळय व्हिडिओ काडलेलो आनी आयज तुवें हे काडलें. म्हणजे तुमी चेडोन बापूय तुमी अशें करून सोदतात कितें हिंदून फूट घालून, हिंदून क्रिस्तांवचे फूट घालून तुमी कितें साध्य करूंक सोदतात रे. जावपाचें ना. सुभाष वेलिंगर फुडांच दवर. तुमी जेन्ना आदी आमच्या बारीक लोकांचे फोटोन तुमी खुर्ची घेतल्यात ते आतां जावचें ना. आतां सगळे भुरगे, सगळे आयजले बहुजन समाजाचे लोक कितें ना 4 पुस्तकां शिकलेले आसात. तुका जर केअर करचें आसा आनी तुका देवळा खातीर तुज्या जातीच्या मनशांक तूं झगड, आमचें ऑप्शन काय ना. पूण तूं आजच्या लोकांक कित्याक करता रे. आतां ते चर्च आहा, आमी पळयल्या थंयसर तुमी व्हरून देवाची मुर्ती दवरतात आनी थंय देवूळ आसलें म्हणटा. इतले वर्सां ती मुर्ती आहली आनी मुर्तीचे शोळो येवन तेजे कारबी पडोवन ते काळोखीर जावंक लागलो मरे. तुमी मुर्ती दवरल्यार ती सारकी थंय फूल चकचकीत दिसताली मरे. असली नाटकां कित्या खातीर करतात तुमी? तुमकां कितें सिद्ध करपाचें आहा? गोंयच्या हिंदूंक सोंपोवपाचें आहा काय क्रिस्तांक सोंपोवपाचें आहा? तुमी कोणाक सोंपोवंक उठतात? हांव एकूच सांगता आनी आमच्या गोंयचे पब्लीक सांगता, तुमी हे असल्या हे जे शिक्षक म्हणून हे सारखे फर्स्ट क्लास मनीस आसात. कित्याक आयज फक्त देवाचेर आनी धर्माचेर करतात. हे रॉंग. पॉलिटिक्स करा मरे. ही आतां म्हारगाई वाडल्या पळय आमच्या गोंयांत, ही इतकी परिस्थिती बिकट जालेली आसा जाल्यार कोण दनपार आसल्यार सांगे आयल्यार सकाळी ना. असली परिस्थिती करून लोक जियेतात, तेजेर तुमचें लक्ष ना. फक्त तुमच्या देवाचेर जातीचेर तुमी इलेक्शन करून तुमी तुमचेच पोळयो भासतात. तुमच्याच घरान पयसो येवचो आनी बारीक लोक रस्त्यार पडून मरपाचो काय म्हणटा. अरे हे थांबयात आनी एकूच काम करात, जी म्हारगाई आहा ताका नियंत्रण लायात. आतां तुमकां एक सांगू म्हणजे आमच्या हिंदूकूय सांगता आनी आमच्या क्रिस्तांव भावांकूय सांगता, आयज ओल्ड गोवा चर्चीच्या जाग्यार कोण ते दिल्लीचो मोठो बंगलो बांदता ते सुभाषाक दिसना काय म्हणटा हांव. तीच जर म्हणटा म्हाड्डोळा जाल्यार आनीक खंयच्या देवळान जर बायलांनी बांदलेलो जाल्यार हे वगीर रावतले आसले. तुमी अवस करता जाल्यार गोंया खातीर करता जाल्यार धर्मा खातीर करूं नाका, देवा खातीर करूं नाका. जी देवाची जमीन वाडप करता तेचेर आवाज उठयात मरे. आयज तो दिल्लीचो येवन ह्या BJPचो कोण तरी तो सगळो जागरो आमी नका पूण तेणें थंय बांदलो. कशें परमिशन दिलें हेका? खंयच्या बेजीर तेणी बंगलो बांदलो हे तूं विचार मरे. ते तुका करूंक जायना. फक्त चर्ची म्हणटाय, देवळां म्हणटाय. चर्ची मोठ्यान कितें करतले तूं? थंय व्हरून देवूळ बांदतलो, ते देवूळ जातलें? ते वतलो कोण देवाक? ना न्हू. थंय तुमी फक्त रक्तपात करून सोदतात. ते आमचे हिंदू लोकांचे
कित्या खातीर हिंदू लोक तुमकां रीण आहा रे पॉलिटिक्स करतात बरी करा सुरक्षीत करा लोकांच्या फायद्याचे पॉलिटिक्स करा लोकांक मारून उडोवचे पॉलिटिक्स करूं नाका सारकें सिंपल म्हणजे कितें तुमी खुर्चे खातीर तुमी अशें वचल्यात कितें बारीक लोक मरचो आनी जो तुमचो जो समाजो लोक आहा तो वयर सरचो म्हणून तुमी हे एक जे हाडटात ही नाटकां करूं नाकात कित्याक जे आमच्या गोंयांत सगळे आमी क्रिस्तांव हिंदू भाव म्हणून रावताले आमी चवथीक तेंच्या फेस्ताक ते आमगेर येताले आमी तेंगेर वयताले जेन्ना हो BJP सरकार गोंयांत स्थापन जालो थंयसून तेणी सगळे जाती धर्माचो त्रास करून उडयलो आनी फक्त स्वार्था खातीर फक्त भगवा घालून रावलो अरे म्हाका सांग खंयचो भगवा घालून काळजासून नितळ आहा रे अरे तो भगवा जो घालतलो न्हू तो वयरसून दाखयता पूण तेजो अंतस्करण तेजो कुसलेलो आसा मरे हांव सांगता चॅलेंज दिवन कित्याक खंयचे भगवान कोणाक गरिबांक आमचे हिंदू म्हणटात मरे आयज हिंदू लोक कितके भीक मागतात मरे लोकांक लायटीचें बील बारीक करपाक ना लोकांक आयज मिरसांग काडून वांटून जेयतले ना ते दियात मरे घराघरांनी वतात मरे आयज तुमी काडून आजचे कुठ्ठाय वयतात चर्ची कडेन तशे गोंयांतल्या गरीब घरांनी भोवात आनी ते बाबा कितें खातात कितें जेयना हे पळयात तांकां दियात मरे तेन्ना तुमकां हिंदू म्हूण मानूंक शकता आमी तुमी फक्त कितें करतात तुमकां पॉलिटिक्स जाय तुमकां खुर्ची जाय म्हूण हे तुमी चलयले आसा हे चलचें ना आनी हांव आमच्या परतून गोंयकारांक सांगता ह्या बारीक ह्या असले सर वताचो मोठो ह्याच्या भाशणाक तुमी लक्ष दिशा हेणी पळय क्रिस्तांव भावक शिकयल्यात मुस्लीम भावक शिकयल्यात हिंदू भावकूय शिकयल्यात सगळे धर्माचे शिकयले आनी आयज रिटायर जावन हो गोंयचो सत्यानाश करता म्हणजे गोंयच्या खुस्तान पयसो गेलो लास्टाक गोंय सोबोवपाक उठला तेन्ना लक्षांत दवरात असलो जर मनीस तुमचे कडेन येत जाल्यार ताका कितें करपाक तुमी करा तुमच्या दारार घेवं नाका इतलें सांगता मिडियाक आनी लोकांक देव बरें करूं म्हणटा